येस मॅडम, तुमचेर एक आरोप केलो बाय ओपोजिशन पंचायत मेंबरांनी की ह्या पंचायतीन गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना म्हणून. सो हाजें कितें म्हणणें तुमचें? पळय, सगळ्यान पयलीं हांव सांगता, हांव नम्रता विजय सोडणकर, सरपंच शेजी. आतां ह्या 22 तारखेक म्हाका 2 म्हयने जातले. सो म्हाज्या वांगडा आसा डेप्युटी सरपंच राजेश सावंत, तशी एक्स सरपंच आमची बिंदिया नायक. सो त्या दिसा विशय जालो तो सगळ्यांनी पळयलो. एक्चुली हे गार्बेज कलेक्शन ही आतांच न्ही, फाटल्या टर्माक सुद्दां जातालें आनी होच कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो. आमचें कशें आहा, 4 वॉर्डांनी न्हू कलेक्शन जाता आनी म्हाज्या वॉर्डान अन्नपूर्णा नगरान आसा न्हू, थंयसर न्हू तें कलेक्शन जाता. कित्याक एकीच कडेन दवरलें म्हणटकीर कलेक्ट करपाक बरें जाता न्हू. सो अन्नपूर्णा नगर एंट्रन्स आसा पळय ते सायडीक न्हू तें कलेक्शन जाता आनी सकाळचें न्हू 6 ते बाबडे सुरू करता कळ्ळें. आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर आसा न्हू फाटले फावटी सुद्दां आसलेलो. सो 6 ते म्हज्या घरा आसा न्हू, सगळ्यान पयलीं म्हाज्या घरांतल्यान 6 सुमार तो कॉन्ट्रॅक्टर येता, म्हणजे सुपरवायझर तेजे मनीस येता आनी ते कलेक्शन करता आनी सगळे जर एकठांय जाल्या नंतर न्हू अन्नपूर्णा नगरान हाडटा आनी 4 तेंची गाडी येवन मागीर ते सायटीर वचून ते खाली करतात. तशें म्हाज्याच वॉर्डान न्हू, तशें रिना आसा, साळगांवकर आसा, 4 वॉर्डांनी न्हू ते वचून ते प्रत्येक ठिकाणी ते तशे डस्टबिनां आनी तो कचरो एकठांय करून ते वयता. सो हो न्हू विशय पयलीं पासून आसा. सो आतां तो विशय कित्याक करपाक जाय सांग पळया. आनी हांवें न्हू बारीक नोट केला, ज्या दिसा हांव सरपंचाच्या खुर्चेर बसली तेन्नाच्यान न्हू थंयसर चडूच कचरो हाडूंक लायला उडयता. आमचें डोर टू डोर कलेक्शन जाता, सदांच जाता. इवन म्हाज्या अन्नपूर्णा नगरान उटर आहा पळय सगळें कलेक्शन जाता. कोण अशें हाडून थंय उडयना. हे भायले लोक आसा न्हू ते हाडून, इवन हांव न्हू सकाळची वॉकाक वयता पळय तेन्ना अक्षरशः इतलो कचरो आसता की म्हाका सुद्दां नाका गडरून वयचें पडटा. आनी सांजचें जेन्ना पळय तें कलेक्शन जाता न्हू तेन्ना खंयसरूच कचरो आसना. कित्याक हांव रातची केन्ना जर थंय सायडीन वता पयलीं सांजची संक वयता तेन्ना कांय आसना. पूण जेन्ना रातची फाटल्या दिसांनी अशी 11 गेली वाटेक पळय जाल्यार 11 सुमार इतलो कचरो. कोण हाडून उडयता, म्हणजे मुद्दाम करता कशें जालें न्हू. म्हणजे म्हाका टार्गेट करपाक तशें जायना न्हू. हो कचऱ्याच्या विशय ह्यान पयलीं सुद्दां आसलेलो. असोच एकदां न्हू कचरो अशे भायले लोक उडयता एकदां MLAनूच न्हू पुलीस हाडून थंय दवरलेलो 1 म्हयन्या खातीर. सो म्हाका दिसता MLAन सुद्दां एक पुलीस एपॉयंट करून थंय दवरचो. आनी साल्वादोरान अशें आसा की असोच कचऱ्याचो विशय साल्वादोरानूच ना, सगळ्याक ओवरऑल फूल गोंयान आसा. आतां तूं पळयशी हे पळय हांव तुमकां दाखयतां, हे पेनल्ट फ्रांसान देवूळ आहा मारुतीचें, अक्षरशः इतलो कचरो आनी ती सांजची न्हू गोरवां सगळीं खाता. पळोवन इतलें वायट दिसता. तेजेर तुमी कित्याक व्हिडियो करूना. आनीकूय आसा गो खूब आहा, पुंडलीक नगरान आसा, सुकुरान पळया तुमी, सुकुरान कितलो कचरो. म्हाका तरी लोक कितें म्हणटा तुमची पंचायत बाय सगळ्यान बरी आसा, इतलो तरी कचऱ्याचो विशय ना. आनी हांवें न्हू कॉन्ट्रॅक्टराक कितें सांगलें, पळय आतां पावस पडटलो, आतां एक एकदां कशें आसता पळय गाडी ब्रेक डावन जाता किंवां कितें जाता तेन्ना एक दीस उरता कचरो व्हरपाचो. सो तेन्ना मातसो एक इशू जाता. आनी ताका सांगलां सुद्दां हांवें की आतां पळय पावस पडटलो तेन्ना कचरो तुमी थंय दवरूं नाका, मलेरिया डेंगू जाता. सो म्हाज्या वोटराक कित्याक तुमकां सुद्दां कितें हेल्थ इशू जावंक शकता. सो क्लियर करा. आतां हांवें न्हू मुद्दाम त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आपयता. सो तुमी ताका ताजे कडेन बोलो उस दिन कलेक्शन वो हम लोग का सुबह से जो कलेक्शन होता है घर का, हाँ. वो हम लोग 1 बजे के बाद उसको उठाते हैं. उससे पहले मेरा सारा डस्टबिन जला दिया. हाँ. तो वो बाहर में सब ढक के रखा था. उसके बाद कोई आया उसको हटा दिया. हम लोग तो 24 आवर हम बैठ नहीं सकते हैं, जितना देर काम है उतना देर कर सकते हैं. फिर मेरा जब गाड़ी आया तो हम उठा रहे थे तो वो लोग जो 4-5 लोग आए और बोले अभी रुको, अभी नहीं काम करना बंद करो. हम मैडम को कौन था वो? पंच मेंबर को और कोई? और कोई थे, वही पंच के एक थे, तो 4-5 लोग थे. वो बोले नहीं उठाना है. तो हम लोग वेट किए 1 घंटे. उसके बाद जाके मैडम को फोन किए, मैडम जी ऐसे ऐसे बात है, उठाने नहीं देता है. ये बोले जो उठाओ, तब हम लोग उठा. स्वच्छ काम न्ही तेंचें, स्वच्छ काम तेंचें तें की 4 बीन अशें येवन सगळे ते भरता आनी सगळें क्लीन करून ते वयता. पूण तेका ते आडोवन दवरून तुमी तेका कित्याक केलो, तेजें काम करूं नाका म्हणून कित्याक सांगलें. म्हणजे तुमकां इश्यू करपाचो आसलेलो. म्हणजे कशें आतां इलेक्शन पंचायत इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून तुमी म्हाका टार्गेट करता. सुकुरांनी वचा न्हू, सुकुरान करा. आनी तो दत्ताराम रेडकर पळय ती व्हिडियो करता न्हू तेणें स्वताच्या वाड्यान वचून पळोवचें. म्हाका सांग कचऱ्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी सरपंचाचीच आसना, सगळ्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता, प्लस ZPची आसता, प्लस MLAची आसता न्हू. पळय म्हाका MLAच्या अगेन्स्ट कांय उलोवपाचें ना. आनी आमी MLAक रिस्पेक्ट दिता तसो तेणेनूय आमकां रिस्पेक्ट दिवचो.
हांव MLAच्या ह्यान पयलीं केन्ना उलोवंक ना आनी हांव उलोवंकूच सोदिना, पूण ताणें मातसो तरी विचार करूंक जाय न्हू. साल्वादोराकूच टार्गेट कित्याक करता, म्हणजे म्हाज्या वार्डान म्हाका टार्गेट करता अशें जालें न्हू. आनी हो पळय तेंच्यांनी पळय व्हिडिओ करून हें करपाचो न्हू. म्हाका म्हाज्या वोटरांनी सांगलेलें बाय अशें अशें चालू आसा. हांवें तें करूं न्ही, तांकां कितें करपाचें करूं, पूण म्हाजे वोटर न्हू थंयसर कोणूच कचरो उलयना. आनी हांव जे वार्डान पळय आसा न्हू तेजे न्हू सगळे एज्युकेटेड आनी वेल मॅनर्ड लोक. ते सगळे दारून दार कचरो येता. आनी तो आनी एकटो उलयता पळय सावंत म्हणून की बरो कॅन्डिडेट दिवचो म्हणून. म्हाका सांग, आमी आतां 5 टर्म जाली, तुमीच आमकां निवडून हाडटा न्हू. म्हाका सांग, बरें जर काम करून नासलेलें जाल्यार तुमी कित्याक निवडून हाडपाचें. 5 टर्म जालो. फ्रॉम 2002 आमी आसा. तेंच्या फाटल्यान गार्डन आसा, ते सुद्दां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट न्हू एवरी टायम 2 तरी करता. कित्याक भुरगीं आसता न्हू, खंय कितें जिवार बीन आयले कितें झाडां वाडटा, आमी पर्सनल हितून न्हू लक्ष घालून ते हें करता. आनी पळय MLA कशें म्हणटा की साल्वादोर आपणाक लागना, तशें म्हणूंक शकना न्हू ते. आमी तेजी मनशां न्हू. कशें म्हणूंक शकता साल्वादोरान ताची वोटर ना. आमी रिस्पेक्ट दिता. आनी म्हज्या आनी तरी MLAचें केन्ना कांय उलोवपूय जावंक ना. तो म्हज्या दारान केन्ना येना आनी हांवूय ताजे कडेन केन्ना, पूण तरी आमी ताका रिस्पेक्ट दिता न्हू. फक्त म्हाका टार्गेट अशें करप म्हणजे बरोबर न्हू सारकें. अशें कित्याक करतात तेच म्हाका सांगपाक जाय आसलेलें. कचऱ्याचो विशय म्हणटा न्हू, सगळ्याक आसा. आमचेच पंचायतीन न्हू पेण अड्डफ्रांत आनी मागीर कलंगूट सारकेल्यान आमी आतां शिवोले सुद्दां वता पळय ते बायपास, थंयसर कितलो कचरो आसा. ते कोणी फुडें काडटा म्हणून ओगीच म्हाज्या अगेन्स्ट करप न्हू. आनी अशा टायमार 4 वर्सां जातले आमकां ऑगस्टान, तेन्ना तुमी कचऱ्याचो विशय कित्याक करूंक ना. आतांच कित्याक करता, म्हणजे इलेक्शन लागीं पावलो म्हणून कितें म्हाज्या वार्डार म्हाका कितें ब्लॅक लिस्टान घालून. आमचे लोक आसा न्हू बरे शिकलेले, तांकां खबर आसा कोण काम करता आनी कितें. आनी आनी केन्नाच आमी कोणाचें कामूय आवडूना ना कोणाक हेवूय करूंक ना, कळ्ळें न्ही. तुमी आतां खंय तरी पेट्रोलिंग मागतले पुलिसांक कॉन्टॅक्ट तेच सांगता न्हू. फाटल्या दिसांनी न्हू अक्षरशः डस्टबिनां जळयली, म्हणजे मुद्दाम करून कचरो घातलो, कचऱ्याक न्हू उजो घातलो. आतां कोयर सुद्दां जालें, तेन्नाय आमी पुलीस कंप्लेन. आनी हो मनीस आतां पळय सुपरवायझर आहा तेणेनूच म्हाका फोन करून सांगलें मॅडम इधर हमारा डस्टबीन जला है, म्हणजे मुद्दाम करता कशें दिसता न्हू. आनी थंयचो ट्रान्सफॉर्मर आहा, समज ते ट्रान्सफॉर्मर उजो लागला मागीर कोण रिस्पॉन्सिबल. अशी डस्टबिनां अक्षरशः म्हाज्या वार्डान न्हू जळयल्ली. हे सगळें न्हू पॉलिटिक्स. कंप्लेन केली तुमी केल्ली फाटी कंप्लेन, इवन हांवें सेक्रेटरीकूच सांगलेलें. आनी म्हाजे कडेन व्हिडिओ आसा कळ्ळें. आनी एक तो दत्ताराम म्हणटा पळय न्हू गार्बेज कलेक्शन बरोबर जायना. फाटल्या दिसांनी सुद्दां न्हू तेणें म्हाका ग्रुपार धाडलें की म्हज्या वाड्यार इतली कचरो आहा. अक्षरशः तुमी सुद्दां ते सायडीन पास जाता मुद्दाम पळया, पैठणा न्हू अक्षरशः अख्ख्या वाटेक कचरो. पूण हे लोक उडयता ताका आमी कांय करूंक शकना न्हू. आतां त्या दिसा मागीर हांवें कितें केलें, सेक्रेटरीक सांगलें, सेक्रेटरी पळयता म्हणटा पैठणा खूब जाल्या. अक्षरशः एक ट्रक भोडून थंयसर कचरो काडलो, तो आसलेलो तेन्ना सुपरवायझर. ओके, पूण म्हाका कित्याक टार्गेट करता तुमी. आनी तुमकां आमी तांकां पेमेंट करता पळय पंचायत ती कितें जालें जाय जाल्यार तुमी हें करूं शकता. हे सगळे तेजे लेबर 3 लोक चौधरी हा म्हणटा पळय तो कॉन्ट्रॅक्टर आनी तो सुपरवायझर. पळय तांकां सांगलें की तेवूय बाबडे म्हणून मनीसूच न्हू. आनी अक्षरशः लोक थोडे अशे आसा की डस्टबीन सुद्दां दवरले न्हू कुत्रे मेल्ले हाडून घालता. तुमकां पोसताना कांय जायना. कुत्रे बित्रे हाडप म्हणजे कितें. हे सगळे पेन हाडटा फ्रांसान पळय आनी सुकुरांनी आहा. आनी हो आमचो तांकां पेमेंट शीट कळ्ळें न्हू. आमी एवरी मंथ करता पळय तें. सो म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसलें, उगीच कसलेय हेजेर राजकोट, कारण म्हाका कोणाच्या अगेन्स्ट कांय उलोवपाचें ना. पूण म्हाका टार्गेट घेवन आमच्या पंचायतीक बदनाम करूं नाका. कित्याक म्हाका जर टार्गेट करपाचें आख्खी आमची पंचायत बदनाम जाता सारकें न्हू. साल्वादोर लोक आमकां मागीर विचारता अरे कितें जालें साल्वादोरान. म्हाका टार्गेट करून अशें करपाचें न्हू. आतां तो दळवी म्हणून उलयतालो पळय तो आतां म्हणटा पळय कचरो म्हणून. म्हाज्या वाड्यान स्क्रॅप यार्ड आसा, येदें व्हडलें स्क्रॅप यार्ड आसा. अक्षरशः पळोवपाक सगळें. ते कित्याक तुमी हें करिना. त्या स्क्रॅप यार्डाचेर करूंक जाय आसलें न्हू. फाटीं उजो घातलेलो थंयसर. आमी 2-3 ना गेली. ते स्क्रॅप यार्डाचेर हें करा न्हू. म्हाका इतलेंच सांगपाचें. तेच म्हणटा न्हू. आतां तुमकां खंय विशय करपाचे आसा पळय थंय करा न्हू. म्हणजे हेजो म्हाका खूब जाणांनी राती फोन केले आनी जाले आगो कितें जालें म्हणजे ओवरऑल पयल्यार ते म्हाका म्हणपाक लागले कचऱ्याचो विशय सगळ्याक आसा. आतां पळय पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA आमच्या लोकल MLA आहा ताका 3 पंचायती आसा. सो 3 पंचायतींतलें प्रॉपर हें करूंक जाय न्हू. अशें करप ना न्हू. साल्वादोराकूच कित्याक हें करता. CCTV कॅमेरा ना बी पयलीं न्हू जाणा म्हाजो मिस्टर आसलो पळय तेन्ना आमी कॅमेरा घातलेलो, पूण कॅमेरा न्हू चोरून व्हेलो.
कॅमेरा घातले की लोक चोरून व्हरता आमी कितें करपाचें आतां आमी त्या दिसा मागे ती फ्रेंड कलीग आहा कॅनडा फ्रांस पंचायतीन ती म्हाका सांगून गेली आगो आमचे सगळे कॅमेरा चोरून गेले हे कितें ना कॅमेरा आसले जाल्यार फुटेज मेळटा न्हू आमकां सो आतां हांवें चिंतलां की मातसो वयर एक कितें अरेंजमेंट करून घातलेलो बरो म्हणून कळ्ळें कित्याक आमचे लोक उडयना म्हाज्या वाड्या वयले तर कोणूच कचरो हाडून थंय उडयना सगळे सुशिक्षीत लोक आनी ते डोर टू डोर कलेक्शन करता न्हू सो ते दिता न्हू आनी ताका हांव विचारता सुद्दां मागीर सुपरवायझराक अरे आमच्या हितून जालां म्हणलें ना मॅडम सगळे दिता थंय कोण उडयना आनी अक्षरशः गादयो बीन हाडून उडयता गादयो मागीर थर्माकोल मागीर व्हडले व्हडले टेडी तशें उडयता हे सारकें न्ही आं सगळो गांवांतलो कचरो हाडून तुमी म्हाज्या हितूर उडयतले आनी मुद्दाम करता त्या दिसा तो भुरगो आसलेलो न्हू तो सांगलेलो पूण कॅनडा फ्रांसांतलो आनी तुका कोणें रायट दिलो रे हांगा पळय आतां तुमकां खबर आहा कचऱ्याक लागून तें प्रकरण जालां त्या भुरग्यान सुसायड सो आतां कोणाचो व्हिडियो काडपाक सुद्दां भंय न्हू पूण हांव कितें म्हणटा लोकांनी मातशें पळय पर्वरी सारकेली बरी एरिया न्हू सो लोकांनी मातशें विचार करून हें करूंक जाय न्हू डंप करता तेन्ना